Survis mora chamara, novegi trocungaya, amchika tirozoria, kane koruna koilya. Survis mora chamara, Sondosa negignaita, Sorvis mora chamara, Sondosa negignaita. बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वस्पोर तुमचे सोव्यासो परेरा आमच्या बाबा खातीर देवान ताची काकलूत करून सासणीक विसव ताका फावो करूंक ताचे खातीर मागुया. 2 दिसां निमतान आमी मागता नॅन्सी फेर्नांडीस, पेद्रू कायतान फेर्नांडीस. काजराच्या वर्सां निमतान जुझे एलायज आनी एस्परांसा विएगस, पेद्रू आनी मारिया फेर्नांडीस. देवान तांचेर आनी तांचे बरोबर दुसरी आमची भावां भयणां आपलो 2 दीस मनयतात, काजराचे वरोस मनयतात. तांचेर सगळ्यांचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूंक हे मिसाचे भेटेंत मागुया. कितें भशेन देवान आमकां सगळ्यांक राखची आनी सांबाळची. ही पिडा वाडत आसा, जायतीं मरणां ही पिडी वरवीं दिसा दिसपटी वाडत आसा. आमची जोण एकल्याक देवान आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक हे मिसाचे भेटेंत मागुया. कितें भशेन हे पिडे समयार वावर करतले जायते आमच्या भावां भयणांचो उगडास करुया. दोतोर आसात, नर्सी आसतात, दुसरे हेल्थ वर्कर्स आसात, फ्रंटलायन वर्कर्स आसात. तांकांय सगळ्यांक मागण्यांत दवरून देवाची कृपा, देवाची मोजत, देवाचो आदार तांकां आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. पवित्र भेट देवाक मानता तसली जावंक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं पातकांची बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्वविधार देवाक आनी तुमकां बोवा Benino, Mozogneum Sarun Sankam, Monanchi Tulun Tanam Sarun, Vaita Danani Borin Surun, Ave Saitis Patna Kelia, Omuso Prat, Omuso Prat, Omuso Bogor Prat, Yepaso Dagiun Sudan Sankuar Mari, Soglia Deodotangani Boktang, Ani Tumkai Baba Benino, Mochi Katiranam Char Servisora Devalagi, Minanti Krat Mon Pratun Makta. सर्पद्वेदा देव आमची काकलत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko. प्रार्थया. शाश्वत संतोषान आमची काळजां भर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता निरास वट चलयता सासणाच्या ससनाक. Amen. दोनदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. इस्तिवाक पिडापीड दिवंक सुरू केल्ले तेन्ना
जोळी मोळी शिपडलो तो भावार्थी लोक फेनिसियेक सिप्रुसाक आनी आंत्योकेक पर्यान पावलो पूण जुदेवा भायर आनीक कोणाकूच ती देवाचें उतर पोरगोटी नासली पूण तांतली थोडीं जाणां सिप्रुसाच्या आनी सिरेनच्या गांवची ती आंत्योकेक गेली आनी थंय ग्रीक लोकांकूय सोम्या जेजूचें शुभ वर्तमान पोरगोटूंक ताणें सुरू केलें सोम्यान तांकां आदार दिलो आनी जायतीं जाणां भावार्थ दवरून सोम्याशी परतलीं ही खबर जेरुजाल्याची पवित्र सोबेच्या कानार पडली आनी ताणें बार्नाबासाक आंत्योकेक धाडलो थंय पावतोच देवाचें देणें पळोवन तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वाशी रावूंक ताणें तांकां उर्बा दिली कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो मनीस आसलो आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चडली उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका आंत्योकेक हाडलो एक आख्खें वरस थंयचे पवित्र सोबेंत ते जियेले आनी पुस्कोळ लोकांक ताणें शिकवण दिली आंत्योकेक शिसांक पयलेच पावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात पोत्तून म्हणया सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात पवित्र पर्वतार जे शार बांदला ते सोरेस्पराच्या मोगाचे जाकोबाच्या सगल्या शारा नगरा परस सियोनाच्या दारवट्यांची तो चड आपुरबाय कोत्ता तुजे वडविके विशीं जायते ताणें सांगूंक दवरला देवाच्या शारा जबाब सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणा म्हाका ओळखून बसतल्यांत मोदें राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलों तशेंच फेलिस्तिया तीर आनी इथिओपिया त्या शाराक जल्मल्यांत म्हूण लोक वळखतलो पूण सियोनाक सगली माता म्हणटली कित्याक आसा तितली शारां तिची बाळां ताणेंच भोव वर्त्या देवान सियोना शार थीर करून दवरला जबाब सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात पोरजांचे पोट्टेर सोरेस्पोर अशें बरयता ओमकी ओमकी पोरजां ह्या शाराक जल्मल्लीं आनी तांचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सरतले म्हणून तुज्या गोपांत सगल्यांक ठिकाण जबाब सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात उद्गार Sorves morak soy soy sorves morak sorves morak soy soy sorves morak sorves morak soy soy sorves morak soy soy म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव कोत्तात Sorves morak soy soy sorves morak soy soy sorves morak soy soy sorves morak soy soy सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या हिवाळ्याच्या समयात जेरुसल्यांत भेटवणेची परब चलताली देव मंदिरांत सालोमोवाच्या तारांगणांत जेजू भोंवतालो तेन्ना ताचे भोंवतणी एकठांय जावन सुदैवानी ताका म्हळें केदना पर्यान तूं आमकां दुबावांत दवरतलोय तूं अभिषेक जाल्यार आमकां सारकें सांग
जेजून तांकां परती पाड केलो. तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी सोत मानिनात. म्हज्या बापाच्या नांवी हांव करतां तीं कामां म्हजे विशीं गोवाय दितात. पूण तुमी सोत मानिनात कित्याक तुमी म्हज्या मेंढऱ्यांतलीं न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां. ती कदींच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतलीं कोण काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यात. तो सगळ्यां परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा आयचे दोनूय वास आमकां क्रिस्ताच्या पाटलावदारांच्या जिविता विशीं हो संदेश दिता. क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं आसची, कितें ताणें आपल्या जिवितांत करचें, ती कितें करतात, कोण परी आपल्या जिवितांतल्यान ती गोवाय दितात, असले सोबार प्रश्नाचे जबाब आयच्या ह्या दोनूय वाचपांनी बाबा आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यात. पयले वाचपांत धोर्मदूताच्या इतिहासांतल्या वाचपांत जेन्ना इस्तेवाक पिडापीड दिली, इस्तेवाक जेन्ना मारतीर कसो मारलो, फातरायलो, जिवेशी ताका मारलो, हे ताच्या मोरणाचो फोळ कसो भावार्थ वाडलो. आनी ह्याच पासत ती पिडापीड इस्तेवाक दिल्या उपरांत भावार्थी लोक आसतलो तो जोळी मोडी शिपडटा ह्या त्या गांवांनी वेता. आनी सुमार 3 शारांची भावार्थी लोक फेनिसियेक, सिप्रुसाक आनी आंथियोकेक पर्यान पावलो. हे 3 शारांची नांवां बाबा आमकां आयकूंक मेळ्ळे. लोक जेन्ना पिडापीड भोगूंक पडली तेन्ना ह्या त्या शारांनी वचूंक लागलो आनी थंयसर वचून एके भाशेन क्रिस्ताक तांणी बरे जिवितांतल्यान तांणी गोवाय दिली. जुदेव लोक थंयसर तांकां ही शिकवण दितालो. थंयसर हो लोक भावार्थाक वेंग मारतालो आनी हे तांचें असलें जिवीत पळोवन क्रिस्तांव हें तांकां पयलेच फावट नांव पडलें. जो लोक आंथियोकेक आसलो, भोव करून आंथियोकेचे जे शीस आसतले, जेजूचे पाटलावदार आसतले, तांकां क्रिस्तांव हें नांव पयलेंच फावट तांकां पडलें. क्रिस्ताच्या पाटलावदारान कशी तांकां हें नांव पडून क्रिस्ताक उदीक उर्बेन ताणें गोवाय दिवंक हें नांव सुचयता. हाच्या शुभ वर्तमानांत बाबा नव्यान जेजू आमकां मेंढऱ्यांची खबर सांगता, शेळयांची खबर सांगता, गोवळ्याची खबर सांगता. जुवामाचो दावो हावेसवर आमकां बरो गोवळी, बरी मेंढरां, शेळयो हांचो उगडास करता. आनी आयच्या दिसाक नव्यान तेंच वाचप एके भाशेन फुडें वेता, चालू आसा. क्रिस्ताच्या पाटलावदारांचें जिवीत एके भाशेन शेळयांक सोर करता जेजू आनी म्हणटा, म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात, म्हज्या शेळयांक हांव वळखतां, म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकून म्हजो पाटलाव करतात. सासणाचें जिवीत हांव तांकां दितां. ती म्हज्या हातांतली कोणूच इबाड जावची न्हय. अशे भाशेन एक गोवळ्याचें काम आपल्या शेळयां सोबें आनी शेळयांचें काम आपल्या गोवळ्यां सोबें कितें तें इस्कुटावून ह्या वाचपांत आमच्या मुखार दवरलां. भाव तुमी म्हजे गोवाय ह्या गोवळीक विशयाचेर नियाळ करता आसतना आयचीं दोनूय वाचपां क्रिस्तांव कशीं, क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं, शेळयो कश्यो, आमचें जिवीत कसलें जावचें तें आमच्या मुखार दवरलां. देखून आज ही मिसाचे भेंडीत आमी वांटो घेता आसतना भावार्थाक आमच्या गोवाय दिवया. भावार्थ थीर घोट आमी करुया. जेजू बऱ्या गोवळ्या फाटल्यान आमी ताच्यो शेळयो कश्यो वचुया, ताचो ताळो आयकुया, तो दिता तो बरो चोरो आमी घेवया आनी अशे भाशेन आमी ताकाच जेजू बऱ्या गोवळ्याक गोवाय दिवपाचो प्रयत्न करुया. हें करूंक तुका आनी म्हाका हे मिसाचे भेटेंत आदार मागुया. बिटोने वेलार गायन गावुया देणी आमची C14 पेज 34. C14 पेज 34.
म्हजे भवमडीनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पत्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. मी तुमच्या हातांतले बळयता आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेकी पवित्र विचार दवा सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, हे पास्क पुर्वेचे सुमरमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योद्न तुका दिसान दीस भेटो आमचे असोक्त सैमांत नवे जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पृथ्वीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व कल्याणी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरंच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सुसुकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपली आश सांग दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपली आश सांग दिली आनी म्हणें, तुमी समेज घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavardaco good Borgotia, Cisumelo, Cisucivon Sala, येशू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोर्दाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडाण सडवणेची काल्स तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणीची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे मायेस सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जाय
भाग्यवंत धोरून दिता आमचो आस्कारी भाग्यवंत मिगेल आनी सर्वकांनी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. शेकांचे प्रितमेची देवाक वाकाणात खऱ्यांनीच देवाक वाकाणूंक देवाक दिन वाचूंक हो वेळ हे मागणें देवाच्या हातांतलें सगळें बरेंपण जें आमी घेतलां क्रिस्ती भावार्थी कशी आमी जियेता बरो गोंवळी आमकां आमा शेळयांक बरो चोरो दिता आमकां तो राखता आनी सांबाळटा देखून असल्यान साबार देवाच्या बरेपणा खातीर उपकारी काळजान दिनवाची मनान जेजून शिकयलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राय समकाय येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय तुझ्या राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सशनाच्या सशना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक मडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप कटलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कटलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयलीं सुकली आमी सुपाकी सोमी आमच्या घरांचे म्हाका पावना तुझ्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. ख्रिस प्रसादा वेळार गायन गावुया जिविताचे उदक जिविताचो उंडो D23 पेज 60 D23 पेज 60. Jiwitacie udokały, piłkę cię
suot mo kanela tukapiyum asheta ang suot mo bukela tukakabukaw neta. बाबा म्हणिनो हे पिढे वेळार खेरीत मागणे आमी करतले ह्या दिसांनी 2 मिसां कुमनेवाच्या उपरांत हे मागणे हे पिढे खातीर आमी करतले. सोर पदवेदार आनी काकलुकसरा देवा, तुज्या आख्खे रोचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस हे पिढे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवंक हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करून विज्ञानानी एक वासीन सोदून काडलां तें मनशा कुळाक गुणादीक पडल्या पुरो म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमची सोडवण समोर आमी तुका गोवांचो हुंडो आनी दाकाचो सोरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां 3 देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिले. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोसाक आमकां सलामती पावय. ही आमचे मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन गावुया. संवसारांत वचूंक जाय. F21 पेज 95. F21 पेज 95. संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या भोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेन तूं आमकां सांबाळ दवरतोल्या. सासणाच्या जिविता वाटेन तूं आमकां सांबाळ दवरतोल्या.